असेंब्लीन एक गजाल केली. महामहीम म्हणजे आमचो गव्हर्नर. जेन्ना गव्हर्नर आपली स्पीच दिवन वयतालो तेन्ना ताका एक रिस्पेक्ट दिवपाचो आसता. रिस्पेक्ट इन सेन्स वो ही परंपरा कशी हे कितकी तरी वर्साच्यान चलोन येयल्ली जी आयज ऑपोजिशन लिडरान दिली ना. ते फाटल्या काळान वचे आमी ऑपोजिशन कशें आसलेले. डॉक्टर जॅक शिकेर, पद्मभूषण मनोहर पर्रीकर, लेट मनोहर पर्रीकर, हेंकां म्हणटा आमी ऑपोजिशन. तेंच्यांनी ऑपोजिशनान जें उलयलें, तेंच्यांनी ऑपोजिशनान जें दाखयलें तें तेंच्यांनी करून दाखयलें. डॉक्टर जॅक शिकेर मरा पर्यंत आपल्या उतरार रावलो. कोण आसा रे? आयज हांव हो प्रश्न विचारता सगळ्यांक, कोण आसा? खंय आहा तुमी? आयज तुमकां नॉक करचें पडटा आमकां दारां तुमची. बाबा तुमी आसा काय जिते आसा मेले? वी हॅव टू नॉक युअर डोर. ही परिस्थिती हाडली तुमी आमचेर. तो एकटोच तो विजय बोवाळ घालता. जे रगत शिजता गोंया खातीर कितें तरी करपाक, असले ब्लड ना ऑपोजिशनान ना. सोंपलें सगळें थंडा थंडा पाणी. आयज हो म्हाजो दुसरो प्रश्न ऑपोजिशनाक. सगळें थंडा थंडा पाणी. यंग ब्लड कोण ना तुमच्या कडेन? जे जिद्दीन काम करतले, जे फोर्सान काम करतले, जे गोंय माझे म्हणून काम करतले, लेंबड्या फाटल्यान धांवचे ना, गोंय माझे म्हणून काम करतले, असले कोण ना तुमच्या कडेन? आयज कोण दिसती पडना म्हाका. आमचेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा ऑपोजिशन आसा. खंय आहा कोण? म्हाका दाखयात. खंयचो इशू कोणी केन्ना हायलायट केला, खंयचो इशू कोण खंय घेवन येयला, तेजेर सोल्युशन कितें दाखयलां, सरकाराक एमेंडमेंट्स कितके केलेले आसा, खंय आसा? दिसता येतले इलेक्शनाक पयलीं थोडे दीस पयलीं एक थोडे तेंचे वार्षिक म्हणटा पळय, वार्षिक असले थोडे लोकूय आसता जे हेतून तेतून सगळ्या भितर आसता. ताका आमी शोगो म्हणटा. तुमी जे करूंक जाय पळय ते एक्टिविस्ट करता. तुम्ही जी बिलां मांडूंक जाय पळय ती गोंयची रिजनल पार्टी जेका आमी आरजी म्हणटात ती बिलां मांडटात. ती बिलां सुद्दां तुमच्यान एक्सेप्ट करपाची ताकद ना. आयज आमी उलयतले ऑपोजिशनाचेर. ऑपोजिशन म्हणजे आमच्या गोंयांत जी ऑपोजिशन पार्टी आसा तेंचेर. आयज एक गजाल घडली असेंब्लीन. असेंब्लीन एक गजाल घडली. महामहीम म्हणजे आमचो गव्हर्नर. जेन्ना गव्हर्नर आपली स्पीच दिवन वयतालो तेन्ना ताका एक रिस्पेक्ट दिवपाचो आसता. रिस्पेक्ट इन सेन्स वो ही परंपरा कशी हे कितकी तरी वर्साच्यान चलोन येयल्ली जी आयज ऑपोजिशन लिडरान दिली ना. हांव निश्चित करिना पण हांव मागतां की परंपरा जी आसा पळय हे जे न्यायपालिका किंवा आमची लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली आसा हेजी एक परंपरा आसता. ती परंपराचो डेकोरेम सगळ्यांनी पाळचो पडटा. आनी म्हाका दिसता हें पाळप हें खूब गरजेचें आनी खूब गरजेचें. तर आतां आमी एक सल्लो दिल्या उपरांत मातशें फुडें वचया. आमी पळयतात ड्युटीज ऑफ ऑपोजिशन 2022 उपरांत ड्युटीज ऑफ ऑपोजिशन आमकां कांय दिसतीच पडना. ऑपोजिशन आसलेलें कशें, ऑपोजिशन आसपाक कशें जाय आनी ऑपोजिशन म्हणजे कितें हें आमकां कांयच कळना. हेजें एकमेव कारण सांगता तुमकां हांव. डेव्हलपमेंट हॅपनिंग इन द कॉन्स्टिट्युएन्सीज, रुलींग कॉन्स्टिट्युएन्सीज. कशें हांव सांगता, तेंचें कितें म्हणणें आसा की डेव्हलपमेंट रुलींग कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता, आमचे हेतून जायना. तशेंच एक ऑपोजिशन एमएलएन एके पार्टीच्या एमएलएन सीएमा कडल्यान आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीन आपणाक जशें जाय तशें डेव्हलपमेंट करून घेतलें. म्हणजे ताका कितें जाय आसलेलें, आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ही बाकीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी जशी एक डेव्हलप जावची आनी बरे भशेन जावची म्हणून तेणी आपलें प्रपोजल मांडलें आनी म्हाजे हिसपान रुलींग पार्टीन तेचें प्रपोजल कबूल बी केलें. आतां ताणें आपले हितून डेव्हलप्ड केलें म्हणून जर तेणी कोणाचें नांव घेतलें म्हणून ताका टार्गेट करप ही बरोबर गजाल न्हू. आयज ऑपोजिशन हेका म्हणटा काय आमी?
जर एक ऑपोजिशनचो जर लिडर आपले कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर कितें बरें काम करता तर तेका टार्गेट करप ऑपोजिशनानूच. हाऊ दिस इज कशें जावंक शकता अशें? ह्यो गजाली घडोवंक जायना. आयज ऑपोजिशनाचे जे प्रॉब्लम्स आसा आमी तेजेर उलोवया. ऑपोजिशन कशें आसलेलें मातशें फाटल्या काळान वचचें आमी. ऑपोजिशन कशें आसलेलें? डॉक्टर जॅक शिकेर, पद्मभूषण मनोहर पर्रीकर, लेट मनोहर पर्रीकर, हेंकां म्हणटा आमी ऑपोजिशन. तेंच्यांनी ऑपोजिशनान जें उलयलें, तेंच्यांनी ऑपोजिशनान जें दाखयलें तें तेंच्यांनी करून दाखयलें. डॉक्टर जॅक शिकेर मरा पर्यंत आपल्या उतरार रावलो. ताणें ऑपोजिशनान रावन रुलिंगाक दाखयलें हें करूंक जाय आनी तेन्नाची रुलींग ते करून बी दिताली. आयज हें आमकां खंयच दिसती पडना. आयज हें उलोवचें कित्याक पडटा तें सांगता. तुमी अळम्यो कश्यो, अळम्यो आसता पळय थोड्याशा दिसां खातीर येतात, तशें तुमी कितें करतले? जशें इलेक्शन आतां झेडपीचें इलेक्शन येवपाचें आहा, तुमी कितें करतले? तेन्ना थोडे दीस पयलीं भायर सरतले. तेन्ना तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे पद अधिकारी आसता ते खंय तरी दिसती पडटले. तेच्या पलीकडे खंयच दिसती पडचें ना. तेच्या उपरांत हे चादरी घेवन न्हिदतले बी. आयज म्हाजो प्रश्न आसा ऑपोजिशनाक. रुलिंगान आपले मेंबर्स केले, उगडास करून दिता, तेंच्यांनी आपले मेंबर्स केले आनी जग जाहीर केले, ओपन करून दाखयलें की इतके लाख मेंबर्स आमी करून दाखयले म्हणून 2 वर्सांत. तुमी कितें केलें? तुमचे लिडर्स खंय आसा? तुमचे जे ऑफिस बॅरर्स आसा ते खंय आसा? तुमी करता आनी कितें? आनी मागीर म्हणटले कितें? ईव्हीएमा खातीर जालें, हेज्या खातीर जालें, तेज्या खातीर जालें. तुमकां काम करपाचें ना. तुमकां कितें दिसता? आयज हांव हो एक प्रश्न विचारता तुमकां कितें दिसता? सगळें तुमच्या जोळयेन येवन पडटलें, ऑटोमॅटीक तुमकां गावतलें हें एक्सपेक्ट करता तुमी? तुमकां काम करपाचें ना? बेश्टेच गावतलें? अशें की म्हाज्या बापायलें तें म्हाकाच गावतलें अशें आसा? अशें बी ना न्ही. तर आयज म्हाजो प्रश्न आसा, मनोहर पर्रीकरा सारकें काम करा, डॉक्टर जॅक शिकेर सारकें काम करा, जे कामाक व्हॅल्यू आसलेलो, जे कामाक रेस्पेद आशिल्लो आनी तें काम लोक आनी रुलींग नोट करताले. नॉट ओन्ली इन स्टेट बट एट सेंटर टू. ही म्हाजी गजाल याद दवरा. नोट करताले. तुमची कामात ना, तुमी स्वताच गायब आसा, तुमी खंय दिसती पडना. तुमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट खंय आसा? कितें काम केलां? हांव एक प्रश्न विचारता ऑपोजिशनाक. तुमचे ब्लॉक प्रेसिडेंटांनी खंयचे इश्यू हायलायट केले? खंयच्यो गजाली तुमी लोकां मुखार हाडल्यो? कितें केलें तुमी? आयज पासून तुमचे प्लॅनिंग्स कितें आसा कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर? डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत तुमी कितें उलयतात? खंय आसा तुमचे लोक? खंय आसा? तुमी जे करूंक जाय पळय ते एक्टिविस्ट करतात. तुमी जी बिलां मांडूंक जाय पळय ती गोंयची रिजनल पार्टी जेका आमी आरजी म्हणटात ती बिलां मांडटात. ती बिलां सुद्दां तुमच्यान एक्सेप्ट करपाची ताकद ना. तुमी जे गजाली उलोवपाक जाय निसांटनाचेर, एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शनाचेर, इलिगल प्रोजेक्ट्सांचेर, ह्यो एक्टिविस्ट उलयता. तुमी खंय आसा? तुमी खंय आसा? खंयच्या अर्थान आमी म्हणटले की गोंयान ऑपोजिशन आसा? आतां हो म्हाजो प्रश्न आसा सगळ्या गोंयकारांक. टेल मी, हे ऑपोजिशनाचे जे पद अधिकारी आसा हे चादरी घेवन सुशेगाद न्हिदल्या, हे आतां उठचे ना. मातशे जर झेडपीचे जर इलेक्शनाचे डिक्लेरेशन जालें हे उठतले. आनी तेन्ना शेवगो आसता पळय शेवगो तशें नासतले. कलवतांचो बाजार म्हणटा हेका. प्लीज डोंट माइंड. हेका म्हणटा कलवतांचो बाजार. हे वर्ड सारकें तुमकां, कारण तुमी हेच लायकीचे. मागीर कितें उलयतले तुमी? लोकांनी हें करूंक ना. लोकांक खबर आसा कोणा कडल्यान काबार जाता, कोणा कडल्यान जायना. लोक सगळे वॉच करता. कोण आसा रे? आयज हांव हो प्रश्न विचारता सगळ्यांक. कोण आसा? खंय आहा तुमी?
आयज तुमकां नॉक करचें पडटा आमकां दारां तुमची, बाबा तुमी आसा काय जिते आसा मेले, हॅव टू नॉक युअर डोर. ही परिस्थिती हाडली तुमी आमचेर. तो एकटोच तो विजय बोवाळ घालता. ताळो बिळो पळय तेजो सुकला, ताळो आवाजूय सारको भायर सरना तेजो. आतां एकटोच घालता बोवाळ. आयज हांव विजय बाबाकूय सांगता, विजय बाब खूब बोवाळ घालता तूं, बरें दिसता आयकपाक. आतां तुजे कितके लोक आयकतले हें म्हाका खबर ना, पण आयज तुज्या आवाजाक सुद्दां लावड स्पिकरची गरज आसा. हांव जें उलयतां पळय तें विजय सरदेसायक सारकें समजतलें. लावड स्पिकराची गरज आसा. जर तो लावड स्पिकर तुका मेळात तर मागीर तुजो हात कोण धरपाक शकचो ना. आनी हे लोक आयज लोकांचेर उलोवया, लोकांचेरूय उलोवया न्ही. लोक कितें करतात, आतां ह्यो गजाली उलयतात आनी दुसरे दिसा वचून कितें बलतेत करतात. तेंचें कितें ते पळयतात कोणा वाटेन आसा कोणा वाटेन ना, कोण एक्टीव आसा कोण एक्टीव ना. आयज तर लोक सरळ उलयतात ऑपोजिशनवाले कोण दिसतीच पडना म्हणून. तांकां खबरूच आसना कितें तें, आनी नेमकेम तेच लिडर, परत परत तेच लिडर. तुमकां कोण यंग ब्लड मेळत ना, जे रगत शिस्ता गोंया खातीर कितें तरी करपाक, असलें ब्लड ना ऑपोजिशनान ना. सोंपलें सगळें थंडा थंडा पाणी. आयज हो म्हाजो दुसरो प्रश्न ऑपोजिशनाक, सगळें थंडा थंडा पाणी, यंग ब्लड कोण ना तुमच्या कडेन, जे जिद्दीन काम करतले, जे फोर्सान काम करतले, जे गोंय म्हाजें म्हणून काम करतले, लेंबड्या फाटल्यान धांवचे ना, गोंय म्हाजें म्हणून काम करतले, असले कोण ना तुमच्या कडेन. आनी आसले सुद्दां जाल्यार तांकां तुमी दिवचे ना, कारण तुमच्या भितर सगळी फालतूपणाच चल्लेली आसा. जर कोण बरो काम करता न्हू तर तेजे कितें बलतेत उलोवप. हेजो अर्थ तुमकां तुमचो सरकार घडयलोलो नाका. आयज हो एक आरोप आसा म्हाजो तुमचेर. हो आरोप जर तुमकां खोटो करपाचो आसा न्ही तर काम करा. तें म्हाका सांगनाका आमी ऑपोजिशनान आसा आमी कितें करूंक शकता. तुमी खूब कितें कितें करूंक शकता. नाका ती कामां करपाक बरी कळटा तुमकां. नाका ती कामां करता मरे तुमी. कितें तरी बरें करा मरे. लोकांक कळोनी की तुमी आसा. लोकांक कळोनी ऑपोजिशन रियली एक्झिस्ट. टुडे पीपल आर अंडर फियर. They are very much sure this opposition can be vanished any time. That's the reason people are not supporting you, because you always change the statement. ही गजाल आसा. तुम्ही जे उलोवंक जाय ते एक्टिविस्ट उलयतात. तुम्ही जी बिलां करपाक जाय पळय ते गोंयचे क्रांतिकारी भुरगे करतात. क्रांतिकारी भुरगे म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्स. हे भुरगे हेंच्यांनी बिलां रेडी केली. गोंयकारांचे हक्क कितें ते, गोंयकारांक हक्क कशे गावपाक जाय ते तुमच्यान जालें ना मरे इतकी वर्सां. कसले पद अधिकारी रे तुम्ही. लज दिसना रे तुमकां. कट्टीभर उदकान जीव दिया आनी जे यंग ब्लड आसतले पळय, जे बरे जेंकां खऱ्यांनी काम करपाचें आसतलें पळय तेंकां हाडा. आयज हो म्हाजो सल्लो आसा ऑपोजिशनाक. हो म्हाजो सल्लो, ते गद्दे जे लोडेल्या पळय तेंकां काडून भायर उडया. ना जर तुमी बसना सत्तेर तूं सांगता तें हांव आयकतां. हें उलोवपाक इतकेकूच येयल्लो हांव कारण आमची जे भुरगे ज्यांच्या मनान कितके तरी प्लॅन्स आसा, ज्या भुरग्यांच्या मनान कितें तरी करपाचें धाडस आसा गोंयकारां खातीर, ते दिसाचे रात करपाक तयार आसा, रक्ताचें उदक करपाक तयार आसा. पूण हे लिडर आसा जे तांकां चान्स दिना. आयज हें घडोवंक जायना. जर तुमकां तुमचें अस्तित्व दवरपाक जाय न्ही, आयडेंटिटी म्हणटा ताका आमी, तर भुरग्यांक हाडा फुडें. जे दिसा तुम्ही भुरग्यांक हाडटले पळय ते दिसा तुमचें कितें तरी बरें जातलें. ही उतरां म्हाजी याद दवरा. आयज कोण दिसती पडना म्हाका. आमचेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा ऑपोजिशन आसा. खंय आहा कोण म्हाका दाखयात. खंयचो इशू कोणी केन्ना हायलायट केला, खंयचो इशू कोण खंय घेवन येयला, तेजेर सोल्युशन कितें दाखयलां, सरकाराक एमेंडमेंट्स कितके केलेले आसा, खंय आसा. दिसता येतले इलेक्शनात पयलीं थोडे दीस पयलीं एक थोडे तेंचे वार्षिक म्हणटा पळय, वार्षिक असले थोडे लोकूय आसता जे हेतून तेतून सगळ्या भितर आसता. ताका आमी शेवगो म्हणटा. शेवगो कळ्ळें तुमकां. सो हे शेवगे नासून आमकां बरे भुरगे जाय, जेंकां ऑपोजिशन म्हणजे कितें तेजो अर्थ खबर आसतलो.
ऑपोजिशनाचें काम कितें हें खबर आसतलें आनी ऑपोजिशन काम करता कशें हें खबर आसतलें. आमकां आमचे गोंयकार जाय, जे क्रांतिकारी गोंयकार आसा पळय ते सुद्दां फुडें येयल्ले जाय. म्हजें कांय ना, म्हाका फक्त गोंयकारांचेच अशें दिसलें की उलोवचें आनी ह्या ऑपोजिशनाक तेंची ड्युटी सांगची. हें एक काम आशिल्लें आयज हांगा येयलो म्हणून एग्जाम्पलां दिली. मनोहर पर्रीकर ऑपोजिशन आसतना उलयतालो कसो, तो ती कामां दाखयतालो कसो, ती कामां कित्याक जावंक जाय, तेजो फायदो कितें, तेजें लुकसाण कितें हें सगळें सांगतालो. आनी तुमकां खबरूच ना तेजो फायदो कितें. तुमी नोकळो लुकसाण जाल्या उपरांत तुमी उलयतात, तेज्या पयलीं लोकांक तुमी तें उगडास करून दिनात. म्हणजे जें ऑपोजिशन आसपाक जाय कशें हें तुमकां खबर ना. तर ते आतां बाबडे दोगूय जाण हे लिडर आमचे ह्या जगान ना, नाजाल्यार तुमकां सांगपाचो वचोन तेच्या कडल्यान ट्रेनिंग घेया म्हणून, ट्युशन घेया म्हणून. आयज तुमची ती लायकी ना. हात जोडून मागता, जितके आमचे यंग भुरगे आसा आयज गोंयांत तुमी सांबाळपाक जाय. ह्या लोकांचेर विश्वास करनाकात. हे कोणाचेच न्हू. तुमी 2019 पयलें, सॉरी 2017 पयलें, 2019 पयलें, 2019 पयलें, 2022 पयलें. तुमी खुबश्यो गजाली पळयल्ल्यो आसा. तुमच्या मुखार सगळे रिजल्ट्स आसा. आयज भुरग्यांनी फुडें सरपाची गरज आसा. भुरग्यांनी आपलो फुडाकार दाखोवपाची गरज आसा. जे दिसा हो चेंजीस जातलो पळय तेन्ना हांव म्हणटलो ऑपोजिशन हॅव रियली डन समथींग गूड इन द स्टेट, नॉट अक्रॉस बट इन द स्टेट. ही म्हजी 2 उतरां आयकून घेतल्या बद्दल देव बरें करूं. तशेंच हांव मागता लोकां कडेन, आयज ज्यो गजाली घडोवंक जाय आनी ज्यो घडना त्यो तुमच्या दारार हे जे लोक येता पळय तांकां तुमी आयकून दाखोवपाक जाय. तुमी सुद्दां लोकांनी सुद्दां आपलो पावर कितें आसा पळय तो विसरलेलो आसा. तुमच्या वोटान सरकार घडटा, तुमच्या वोटान सरकार पडटाय बी. तर जी सरकार तुमी घडयता आनी तुमची कामां जायना तर ती सरकार उडोवपाचो ताकद तुमच्याच कडेन आसा. ही ताकद जो पर्यंत तुमी युटिलायज करचे ना, म्हणजे ती अस्तित्वान हाडचे ना, तो पर्यंत कांयच जावपाचें ना. देव बरें करूं.